जीवन क्रिस्त थई म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, सकाळींच्या ह्या वेळार सोम्या जेजूच्या सन्निधानाक आमी परत आयल्या. सोमी आमकां ताच्या उजवाडान भरूंक आशेता, ताची दयाळाय, ताची खाकुळतू वर्त्या रितीन आमचेर दाखोवंक आशेता. ह्या वेळार सोम्या जेजूकू वो पवित्र सक्रामेंतांत उंड्या रुपार आमचे मुखार हजर जाता आसतना आमचे काळीज, आमचें मन ताका उक्तें करून आमी ताका स्वागत करया, ताचें आराधन करया, ताची स्तुती आमी गावया. गावन गीत उन्नत देवनिगे आराधने, महिमेया देवनिगे आराधने. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको K16 पान संको 150 पेज 155 K16. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ದೇವಾದಿದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಾಜಾದಿರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ದೇವಾದಿದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಾಜಾದಿರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಕೈಗಳ ಮುಗಿದು ಆರಾಧನೆ, ಶಿರವನ್ನು ಬಾಗಿ ಆರಾಧನೆ. ಕೈಗಳ ಮುಗಿದು ಆರಾಧನೆ, ಶಿರವನ್ನು ಬಾಗಿ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಮೊಣಕಾಲೂರಿ ಆರಾಧನೆ, ಸಾಷ್ಟಾಂಗ ಬೆರಗಿ ಆರಾಧನೆ. ಮೊಣಕಾಲೂರಿ ಆರಾಧನೆ, ಸಾಷ್ಟಾಂಗ ಬೆರಗಿ ಆರಾಧನೆ. ಪುಷ್ಪಾರ್ಚನೆಯಲಿ ಆರಾಧನೆ, ಜಯಘೋಷದೊಂದಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಪುಷ್ಪಾರ್ಚನೆಯಲಿ ಆರಾಧನೆ, ಜಯಘೋಷದೊಂದಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ.
ಪಿತನಿಗೂ ಸುತನಿಗೂ ಆರಾಧನೆ, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಜ್ಯೋತಿಯ ಬೆಳಗಿ ಆರಾಧನೆ, ಧೂಪವ ಹಾಕುತ್ತ ಆರಾಧನೆ. ಜ್ಯೋತಿಯ ಬೆಳಗಿ ಆರಾಧನೆ, ಧೂಪವ ಹಾಕುತ್ತ ಆರಾಧನೆ. ಪಿತನಿಗೂ ಸುತನಿಗೂ ಆರಾಧನೆ, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಪಿತನಿಗೂ ಸುತನಿಗೂ ಆರಾಧನೆ, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. सन्मान, पदवी, महिमा फावो जाल्ल्या आमच्या सोम्या परमोन्नत देव तूं तरी ह्या बोपोय सक्रामेंतांत आम्हा पातक्यांचे तुजी वर्ती दया खाकूल दाखोवच्याक तूं हजर जालाय. सोम्या ह्या वेळार आम्हा हर एकल्याचे तुजे खाकूल तुजे नदर तूं घालून आसाय. इसाया प्रवदे मुखांतर तूं आमकां सांगताय, पर्वत आपले स्थान सोडून वेतीत, दोंगर हालूंक लागतीत, पूण म्हजो विश्वासी मोग तुका केदींच सांडचोना. म्हजो शांतीचो खरार केदींच हालचोना. वय सोम्या, तुजो विश्वासी मोग निरंतरी तूं आमचेर दाखयताय. जर ह्या वेळार तुज्या पवित्र सन्निधानांत आमी येवंक पावल्या, तुज्या त्या विश्वासी मोगा वरवीं, तुवें आमचे दाखयल्या त्या खाकुलती वरवीं हर एक दीस, हर एक घडी आमकां तुज्या मोगान तूं सांबाळताय. आमच्या भोंवती कितले अनवरां येता आसतना तूं आमकां धैर्य दिताय, आमकां भरवसो तूं दिताय. आमच्या जिवितांत कितेंच उणें जावंक तूं सोडिनाय. मिका प्रवदे मुखांतर तूं आमकां सांगताय, 7व्या वस्वरांत तूं आमचो गुन्यांव काडून उडयताय, आमची फातकां तूं बक्षिताय. राग तूं धरिनाय, बगार खाकूल दाखोवच्यान तूं संतोशताय. वय सोम्या, आमचेर खाकूल दाखोवच्यान तूं संतोश पावताय. निरंतरी तुजी खाकूल, तुजी दया आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करून आसा. आनी ह्या सगळ्यांच्या वेळार तुज्या हजरपणांत आमी आयिल्ल्या ह्या वेळी तुवें आमचेर वतुली ती खाकूल उडास आमी करता. आनी त्याच दयेन, त्याच काकुलतेन आमच्या जिवितांत हर एक मेट आमी काडूंक ह्या वेळार तुजी कृपा आमी मागता.
सोम्या जेजून आमचेर वतली खाकुल्त आमी उडास करया ताची ती वरती दया माया आमी उडास करून ताका अर्गां दिवया. ह्या गिता मुखांतर गीत संकोप आई फांस पान संको 113 पेज 113 आई 5. चिंतूंक ना देखूंक ना येदोळ हांवें बगूंक ना असलो परिमीत मोग असली दया माया असलें शांत समाधान असली सुटका सडवण. चिंतूंक ना देखूंक ना येदोळ हांवें बगूंक ना असलो अपरिमीत मोग. चिंतूंक ना देखूंक ना येदोळ हांवें बगूंक ना असलो अपरिमीत मोग. जेजूचो अपरिमीत मोग. जेजूचो अपरिमीत मोग. तळ नासलो गड नासलो उंचायेक मेळ नासलो जेजूचो अपरिमीत मोग. सम्या थळ नातलो गड नातलो उसा एक मेळ नातलो तुजो तो अपरिमीत मोग ससनीक मोगान तुवें आमकां हर एक लागा पयलाय. गावय आपल्या बालशाक सडे तरी हांव तुमकां सणसोना म्हूण सोम्या तुमकां सांगताय. कशी कोंबी आपल्या पिलांक आपल्या फाकड्या पोंदां लिपयता त्या रितीन तूं आमकां तुज्या मोगाच्या वेंगेन घेवन सुरक्षीत सांबाळताय. सोम्या ह्या तुज्या वर्थ्या मोगा खातीर तुवें आमचे दाखयल्या वर्थ्या दया खातीर ह्या सगळ्यांच्या वेळार तुका आमी अर्गां दिता. चिंतूंक ना देखूंक ना येदोळ हांवें बगूंक ना असली दया माया. चिंतूंक ना देखूंक ना येदोळ हांवें बगूंक ना असली दया माया. जेजूची दया माया. जेजूची दया माया. तळनातली गडनातली उंचाये मेळनातली जेजूची दया माया. ह्या संवसारांत तुमकां खंत बेजार आसतलीच पूण धैर्य भियेनाकात. हांवें संवसाराचें जैत वेला म्हणून सोम्या तूं म्हणटाय. सभातराच्या खंत बेजाराक आमी वळख जाता आसतना जिविताच्या संदीक परिस्थितींत आमी खंगाळ जाता आसतना सोम्या तूंच आमकां धैर्य दिताय. तुजें संगीत सोंपोवंक तूं आमकां पळयताय. तुवें आमकां दिलें तें शांती समाधान ती दादोसकाय आमच्या जिवितांत आमी उडास करता सोम्या आनी तुका आमी अर्गां दिवन तुका वाखाणता. चिंतूंक ना देखूंक ना येदोळ हांवें बगूंक ना असलें शांत समाधान. चिंतूंक ना देखूंक ना येदोळ हांवें बगूंक ना असलें शांत समाधान. जेजूचे शांत समाधान. जेजूचे शांत समाधान. तळनातले गडनातले उसायेक मेळनातले जेजूचे शांत समाधान. सोम्या आमचे खातीर खुर्सार तूं काडलोय. आमा पातक्या खातीर रगत तुवें वारयलें.
कुर्सा तू बरयल्या त्या रक्ता मुखांतर आमकां सुडवून दिली, आमकां सुडखा दिली. आमी तुजे ते जैत होवन जिवूंच्या तुवें आमकां फोव केली. ते सोम्या ह्या वेळी आमी उडास करता तुज्या कुर्सा मुखांतर, तुज्या मरणा मुखांतर, तुज्या पुनर्जीवनपणा मुखांतर तुवें आमकां दिलें तें सुटकेचें सडूनचें जिवीत आमी स्विकार करून तुका अर्गां दिता, तुका आमी वंदिता. सखा आनी पळया सरस्पोर कितलो स्वादीक, ताका शरण येता ती सुभागी म्हणटा किर्तनगार. किर्तन 30 आनी 4 8व्या वळींत. सोम्या ह्या पवित्र घडये तुज्या त्या वर्थ्या मोगाची, दयाळाची, खाकुलतेची, सुटकेची, सडवणेची गोडसाण साकोवंक तुवें आमकां फोव केलाय. ह्या खातीर सोम्या तुका आमी अर्गां दिता. आमचे काळीज, आमचे मन, आमचे सर्वस्व आमी तुजे ते उबारता आनी त्याच तुज्या मोगान ते रवोवंक तुजी कृपा मागता. चिंतूना देखूना येदोळ हांवें भोगूंक ना, हसरी काळजान गोडसा. चिंतूना देखूना येदोळ हांवें भोगूंक ना, हसरी काळजान गोडसा. जेजूची काळजान गोडसा, जेजूची काळजान गोडसा. तळनासली गड नासली, उंचायेक मेळ नासली, जेजूची काळजान गोडसा. थळ नासली गड नासली, उसायेक मेळ नासली, असली दयामया. थळ नासलो गड नासलो, उसायेक मेळ नासलो, जेजूचो अपरमीत मोग, जेजूचो अपरमीत मोग, जेजूचो अपरमीत मोग. सोम्या जेजूचो अपरमीत मोग, ताची दिवर्ती दयामया आमी ह्या वेळार साकून आसतना आज आमी अनेक पवित्र आत्म्याचें फळ दयाळाय ह्या विशयान ते थोडो नियाळ करता हांव सोम्या समोर. जेजूस आमकां सांगता लुकाच्या वांजेलांत 6व्या वसवरान 30 आनी 6व्या वळींत, जसो तुमचो बाप दयाळ तशें तुमी दयाळ जाया. जसो तुमचो बाप दयाळ तशें तुमी दयाळ जाया म्हणटा जेजू. दयाळाई म्हणटा आसतना 2 तरांनी आमी समजूं येता. एक रितीन जावन आसा, कोणी एका कश्टोवच्या दुखांत आसच्या व्यक्तीक पळोवन आमचें काळीज ताचे ते विशेश तराच्या मोवाळायन भरता. कितें मनी आमचे थंय आधार दिवया म्हणलें एक भोगना आमच्या काळजांत उदेतात आनी कशें साध्य जाता ह्या रितीन ताका त्या कश्टांतावन दुखांतावन पर्याय दिवच्याक आमी मुखार सरता. ती एका रितीची दयाळाई आमी दाखोवची जावन आसा. दुसरे तराची दयाळाई आमी म्हणटा, आमकां कोणी कस दिल्ल्या वेळार, दूख दिल्ल्या वेळार त्या व्यक्ती थंय आमी राग या द्वेश या हगे असली चिंतना हाडच्या बदलाक मोवळायन बोगसाणेच्या स्पिरितान
ताका आमी दयाळाय दाखोवयांत. ह्या दोन रितींनी दयाळाय दाखोवंक आमकां सबार अवकाश मेळटा. ते पवित्र आत्म्याचे ते हजारपण केदळ आमच्या जिवितांत आसा. तुवळ आमी असली दयाळाय आमच्या जिवितांत दाखयता. आमचो सर्गीचो बाप सर दयाळ म्हणटा जेजू. म्हणजे तो आमचे हर एकल्याचे दूख आमचे कश्ट समजता आनी ते आमच्या कश्टा दुखांत तो आमकां पावता. इस्रायल प्रजा इजिप्ताच्या गुलामपणांत कश्ट नासतना सरस्पो देव त्या इस्रायल प्रजेचे मागणे आयकता आनी तांकां त्या गुलामपणांत सुटका दिवंक मोइशे मुखांतर मुखार सरता. तसो देव जेजूक संवसारी धाडटा आपल्या एकल्याच पुताक आमकां गुलामपणांत सोडूंच्याक. ताणें दाखयले ती वर्ती दयाळाय आम्हा पातक्यांचेर. तेच आमी मिका प्रवचे ग्रंथांत वाचलें, तूं दयाळाय दाखोवच्यांत संतुश्टाय म्हणून. तर परत्यान आमचे दया दाखय, काकूल दाखय म्हणून मिका प्रवादी मागता. सांत पावलू आमकां सांगता, देव आमचे दया दाखयतना, काकूल दाखयतना खाली आमच्या कश्टा दुखांत पावता मात्र न्ही, आमकां ताचे वर्तें बोक्साने दिवन तो आमचे दया दाखयता. एफेसकारां बरयलें पत्र पयलो वचप 7व्या वळेंत तो म्हणटा, ताणें आमचे दाखयल्या त्या दये मुखांतर, काकुलते मुखांतर आनी दिल्ल्या बोक्साने मुखांतर केदी वर्ती कुरपा आमचे ताणें वतल्या म्हूण हांव सांगो. आनी तीच ती दयाळाय देवान आमचे दाखोवन ती काकूल्त आमी आमच्या भावा भयणींतय दाखोवंक आमकां समी उलो दिता. एफेसकारां बरयल्ल्या पत्रांत आमी वाचलें जाल्यार 500 अवस्वर 4 अवस्वरांत आमी वाचता 31 वळीतावन, दुस्मानकाय, राग आनी क्रोध तुमी सांडा, हंकारी उलोवणे, निश्कुचार आनी एकामेकाची निंदा हे सगळे तुमी पयस करा. बदलाक एकामेकांतय दयाळायेन आनी कनवळायेन चला. क्रिस्तांतय देवान तुमकां बक्षिल्यांत तेच परी तुमी उदार मनाची जावन एकामेकाक बक्षिया. मोगाच्या भावनो भयणीनो, एकामेकांतय दयाळाय दाखोवन एकामेकाक बक्षीत आसतना थंयसर विशेश तराची दैवीक सकत आमी अनुभव करता. आमी जेन्ना संवसारांत लोक ना बक्षण्याच्या स्पिरिता वरवीं कश्टाता, ह्या संवसारांत इतलो खाळोक भरोवन गेला, राग द्वेश हगे असले संगती सोडून येत आसतना खाळोक वाडटा, मनीस सडनसर कश्टांत पडटा. आनी सोमी आमकां आपयता तें पवित्र आत्म्याचें वर्तें फळ, दयाळाचें फळ आमच्या जिवितांत सदांच आमी भरपूर तीन दिसय म्हणून. तर आमी मागया ह्या वेळार प्रत्येक जावन मागया जाणें आमकां दुखयल्लें आसा, जाणें आमकां कश्टांत गेल्लें आसा, आमच्या जिवितांत एक खांटो म्हणल्यार बरी वर्तन केल्लें आसा, तसलांचो मुडास करया. सोम्यान दाखयली ती दया तांचे ते आमी दाखोवंक कृपा मागया. मात्र न्ही, सबार लोक आमचे मदें कश्टोन आसा, दुखांत आसा, खंगाल जावन आसा, आनी ह्या वेळार तांचे ते दयाळाय दाखोवन तांच्या गरजांत पावोवंक आनी ह्या मुखांतर ह्या संवसारांत सोम्याचो उजवाड सडसर प्रसारूंक ह्या वेळार पवित्र आत्म्याची मजत आमी मागया. गावया आमी पवित्र आत्म्याचें गीत. सर्गींच्या आत्म्या, पवित्र आत्म्या, देवोन ये, वाळोवन ये. आमच्या दैवीक गायना बुकांत गीत संको J20 पान संको 143 पेज 143 J24. सर्गींच्या आत्म्या, पवित्र आत्म्या, देवोन ये, वाळोवन ये. सर्गींच्या आत्म्या, पवित्र आत्म्या, देवोन ये, वाळोवन ये. सर्गींच्या
सर्गींच्या आत्म्या पवित्रात्म्या देवोनी वाळोनी सर्गींच्या आत्म्या पवित्रात्म्या देवोनी वाळोनी बोले पोन दी खालते पोन दी बोले पोन दी खालते पोन दयाळाय मोवाळाय विश्वास पोन दयाळाय मोवाळाय विश्वास पोन सर्गींच्या आत्म्या पवित्रात्म्या देवोनी वाळोनी सर्गींच्या आत्म्या पवित्रात्म्या देवोनी वाळोनी कर सोसनीक कर दयाळ कर सोसनीक कर दयाळ शेगुणांनी भरून म्हाका कर मोगाळ शेगुणांनी भरून म्हाका कर मोगाळ सर्गींच्या आत्म्या पवित्रात्म्या देवोनी वाळोनी सर्गींच्या आत्म्या पवित्रात्म्या देवोनी वाळोनी देवोनी वाळोनी हालेलुया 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 समयाचे आशीर्वाद घेवंक ह्या वेळार आमी तयार जाता आसतना प्रत्येक जावन आमी मागया अनिश फ्लॉयड थावरो हे आमच्या भावा पासत जो बॅरिनांत कोविड-19 रिकोस्टून आसा सुनीता डिसोजा म्हळ्यार एकली भयण आयरल आनी नील कुवेट आसात कोविड-19 रिकोस्टून आसात महेश क्रिस्टोफर जुलियाना फ्लाविया पीटर आनी हेर सबार जण आमच्या भाव भयणीन आमकां मागूंक सांगलेले आसा हर एकल्याक ह्या वेळार सुम्या जेजूक आमी समर्पण दिवया जर आमच्या कुटुंबांनी कोरोना व्हायरस वरवीं या हेर पिडे वरवीं कश्टांची भाव भयणी आसात तांकां ह्या वेळार सुम्याक आमी भेटोवन दिवया ज्या कुटुंबांनी नामुक्सानाचो स्पिरीट आसा शांती समाधान होगडायिल्ले कुटुंबां आसा तांकां ह्या वेळार भेटोवन दिवया सुम्या जेजूचे आशीर्वाद खालतेपणी आमी स्वीकार करया Hallelujah, Hallelujah, Amen. आयचे मिसाचे ते समय पुरी आसात जल्मा दिसा संदर्भार गामी सिता मोनिका मोरिस सेरावो मिरा रोड तावनो दुरिता मरिया सल्डाना निर्मार्गा आनी डेल्फा मस्करेनस गोवा लग्नाच्या वार्षिकोत्सव संदर्भार गामी सिता जेराल्ड आनी आयरीन मार्टिस शंकरपुरा स्टॅनी कार्डीन आनी फ्लोरा कार्डीन गंगोळ्ळी
राइनल रेबेल्लो, अंबरनाथ, दीपक डिसोजा, मोनिका फेर्नांडीस कुंदापूर, एमॅन्युएल जेसन मिनेजिस आणि स्मिता सिक्वेरा कुवैट, जॉन थॉमस आणि रीटा जॉन मोरस थाने, जॉन आणि जेसिंता फेर्नांडीस मोलुंडू. मेळिल्ल्या स्वरूपकारां पासून तर गामिसिता विन्सेंट रोड्रिगस पानीर, ऑसबर्ड आणि रीटा फेर्नांडीस कल्याण नगर, शर्मिळा सिक्वेरा, ब्रिजित डिसोजा कुंदापूर, लॉरेन्स आणि ग्रेस पुणे, लीना फेर्नांडीस बेंदूरवेळ. बऱ्या भलायके पासून तो मिसिता डिपना फेरावो, शेल्डन आणि कायरा डिसोजा कुवैट, जुबिटा आणि कुटुंब, शाजू थॉमस आणि कुटुंब बेलतंगडी, कास्किरद्यां पासून मिसिता अनिल पिरेरा मुंबई. सरले आमच्या भाव भयणी पासून मिसां पुलगोदंतल्या आत्म्या पासून मिसिता सिल्विया डिकोस्ता कुवैट आणि शांती नोरोना कुवैट. देवादीन थॉमस डिसोजा कटपाडी, देवादीन स्टेल्ला क्रास्ता जेपू, देवादीन मार्क मास्करेनस मुंबई, देवादीन रोजी आणि लिल्ली रोच मँगलोर, देवादीन अँटनी सिक्वेरा मँगलोर, देवादीन मार्क डिसोजा बळकुंजे, पुलगोदंतल्या आत्म्या पासून मिसिता जेन डिसोजा तिरपूर, देवादीन आयरीन पिंटो बुंटवोळ, घरच्या आल्मा पासून मिसिता विन्सेंट क्वाड्रस दहिसर, देवादीन लुइजा मिरांदा कणजार, देवादीन वेरोनिका कोएलो मुक्का, देवादीन केनथ फेर्नांडीस वकोला, देवादीन अलेक्स लोबो गुरपूर कैकंबा आणि देवादीन स्टेल्ला डिसोजा बचपे. ह्या सवत्या सांगता आमच्या एका स्किरद्यां पासून ती आमी सच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. सोदून तू खायलो सोमिया तुझे घरी पावलो, काळो कांधाव तकलो सोमिया उजवाड तुझो देखलो. काळो कातान उजवाडा पावोई म्हाका, हसतां सता वाड दाखय म्हाका, मरणांत जिविताक उतरय म्हाका, तुजे वाटेन सदां जाईन चलय म्हाका. सोदून तुका आयलो सोमिया तुजे घरी पावलो, काळो कांधाव तकलो सोमिया उजवाड तुझो देखलो. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देव बापा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे असो. तुमचे सोबे आसो. काळोखांत हांव थकुल्लो सोम्या उजवाड तुजो देखलो. सोम्या सरशी आमी येता आसतना ताच्या उजवाडांत आमी जियोंक फुडें सरता. आज सोम्या आमकां संवसाराक तो उजवाड जावन आयला म्हणून सांगता. आमच्या जिवितांतलो हर एक काळोख काडून ताच्या उजवाडान तो आमकां भरूंक शेता. कसलोय आमच्या जिवितांत काळोख आसूं तो ह्या वेळार सोम्या समोर आमी दवरया. सोम्या जेजू तुज्या उजवाडान म्हाका चलय म्हणून सोम्या लागीं आमी मागया. सोम्या जेजू तुवें मुळे हांवूच वाट सत आनी जिवीत. सताच्या उजवाडाच्या वाटेन तूं आमकां चलय. सोम्या खाकूत कर. सोम्या खाकूत कर. सोम्या जेजू आमचे संगी सदांच तूं आसाय. हर एका वायटाचे जैत व्हरूंक तुजी कृपा आमकां निरंतरी लाभयताय. क्रिस्ता खाकूत कर. क्रिस्ता खाकूत कर. सोम्या जेजू तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां भरून देवाच्या राजा खातीर जिवोवचे भाग तूं आमकां फोव करताय. सोम्या खाकूत कर. सोम्या खाकूत कर. सर पदवेदार देव आमची खाकूत करूं. आमची पातकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा तूं बाबार्थ्यांचें जिवीत खालत्यांची वडवीक
आनी बऱ्या मनशाचें ससनीक सुख तुवें उदारपणान बसयलां त्या सुखाक आमी थानेवन आसाव तुज्या सुखा बरीत जिविताच्या भरतेन आमची तानेल्लीं काळजां दादोशी कर ही आमची खालती विनंती दयाळेन आयकून घे आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभर चलयता ससनाच्या ससना आमेन. धर्मदूताची कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. देवाचें उतर वाडत आनी विस्तारत गेलें. आपलें काम समतस बार्नाबास आनी सावल जेरुसलेमांतावन फाटीं आयले. येता आसतना मार्क म्हूण अनेक नांव आसलेल्या जुवांक ते सांगाता घेवन आयले. अंत्योकाचे पवित्र सभेंत थोडे प्रवादी आनी शिक्षक आसले ते हे बार्नाबास, निजेर म्हणजे काळो म्हणटात तो सिमांव, सिरेनगार लुसियो, हेरोद उपराय सवें ल्हान व्हड जाल्लो मानाहेन आनी सावल. एक फावटी उपास धरून ते सोम्याचें आराधन करीत आसता पवित्र आत्म्यान तांकां सांगलें, बार्नाबासाक आनी सावलाक हांवें तांकां करूंक आपयलेल्या कामा पासत विंगड करा. उपरांत सडीत उपास आनी मागणें करन जाल्या उपरांत तांणी तांचेर हात दवरले आनी तांकां धाडलें. हे बरी पवित्र आत्म्यान पाठयलेले बार्नाबास आनी सावल सेलेयुसियाक गेले आनी थंय तावन एक तारून धरून तांणी सिप्र द्विपाची वाट धरली. सलामीस शाराक पावतच तांणी थंयच्या जुदेवांच्या सिनागोगांनी देवाचें उतर प्रगट केलें. देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार. श्लोक. देवा सर्व राष्ट्रां तुका वाखाणू, सर्व जनांगां तुजी स्तुती करूं. देवा सर्व राष्ट्रां तुका वाखाणू, सर्व जनांगां तुजी स्तुती करूं. जा तूं कृपाळ देवा आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं. तुज्या परजळेक मुखामळाची दिश्ट आमचेर फांकूं. हे बरी आख्या संवसारार तुजी खुशी कळीस जावं. सर्व राष्ट्रां तुजी सडवण वळखून घेवं. श्लोक. देवा सर्व राष्ट्रां तुका वाखाणू, सर्व जनांगां तुजी स्तुती करूं. देवा सर्व जनांगां तुका वाखाणू, सर्व राष्ट्रां तुजी स्तुती करूं. तूं तांची राजवटकी न्याय निती प्रमाणे करताय. देसां भासांच्या लोकांक शाबितायेन चलयताय. श्लोक. देवा सर्व राष्ट्रां तुका वाखाणू, सर्व जनांगां तुजी स्तुती करूं. सर परजा तुका वाखाणू, सरेस्परा परजा तुका वाखाणू. देव आमकां आपलो आशिर्वाद दिवं आनी सगळी प्रितम ताच्या पांयां पडूं. श्लोक. देवा सर्व राष्ट्रां तुका वाखाणू, सर्व जनांगां तुजी स्तुती करूं. उद्गार. हल्लेलुया गाऊया सोम्याक हसिया ताच्या पवित्र नावाक होगडीक उसार्या. हल्लेलुया गाऊया सोम्याक हसिया ताच्या पवित्र नावाक होगडीक उसार्या. सर्वस्व तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोबे आसो. सांजवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसोमिया. जेजू त्या वेळी व्हडल्या ताल्यान म्हणालो, जो कोण म्हाका सतमानता तो म्हाका सतमानचे प्रास म्हाका ददल्यांक सतमानता. जो कोण म्हाका देखता तो म्हाका पाटयल्यान देखता. हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयलो देखून म्हाका सतमानतालो कालो कांद उरचो ना. कोणीय म्हजी उतरां आयकून ती परिणाम जायत जाल्यार हांव ताची नीत करिना, कारण संवसाराची नीत करूंक हांव येवंक ना. संवसार बचाव करूंक म्हूण हांव आयला. म्हाका इन्कार करून म्हजें उतर मानून घेनातल्यांची नीत करूंक एकलो आसा. हांवें उसरलें उतरच निमाणे दिसा ताची नीत करतलें. कित्याक म्हजेच तकी हांव कांयच उलयना,
हांवें कितें सांगीत जाय आनी कितें उलयत जाय तें म्हाका धरलेल्या बापानच म्हाका फरमायलां. ताचे प्रमाणे म्हळ्यार सस्नीक जिवीत म्हणून हांव जाणा. देखून बापान म्हाका कितें उलोवंक सांगलां तें मात्र हांव उलयतां. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त देय मोगाच्या भावानो भयणीनो, गेल्या हप्त्यांत हांगासर 3 दिसांची वस्ती रेतीर आसली. रेतीरेच्या 11च्या दिसा म्हळ्यार बुधवाराच्या दिसा सांजेर रेतीरे हजर जाल्ल्यांक तांचो अनुभव एकामेका ते वांटून घेवंक म्हणजे साक्ष दिवंक तांकां अवकाश आसलो. ह्या वेळार एकलो सांगा लागलो ह्या रितीन अनुभव रितीरेन ताणें सोडलो म्हणून. तो म्हणालो, हांव म्हज्या जिवितांत काळोखांत सांसपोन आसलो. अंधकार म्हज्या जिवितांत भरिल्लो. विशेश तराचें भें आनी खावजेनी म्हजें तें आसली. मुखलें मेट हांवें कितें काडचें म्हूण म्हाका कळीत जायनासलें. विविध तराच्या वायटाक हांव वळोवंक जाल्लो. पूण ह्या रेतीरे वेळार सोम्यान ताच्या सताचो उसवाड म्हाका दिलो. दैवीक उतर ताणें म्हाका ह्या रेतीरे वेळार दिलें आनी त्या उतराच्या उसवाडान म्हजें तें आसलें भें ताणें काडलें. म्हाका मुखार सारकी वाट ताणें उगडापे केली. आनी ह्या रितीरे उपरांत हांव भायर सरतां सोम्या सोवें म्हज्या जिविताची मेठां काडूंक ताच्या उजवाडांत चलोवंक. मोगाच्या भाव भयणीनो, त्या एका भावाचो तो अनुभव हेर सबार जाणांनी जोडलेलो आसा. सबार जाण आसलेच अनुभव आमचे लागीं वांटून घेतलेले आसात. सोमी आमकां सांगता, हांव ह्या संवसाराक उजवाड जावन आसा म्हणून. सांजू हांव आपल्या पयल्या अध्यायांत वांजेलांत पयल्या अध्यायांत 9व्या वळींत आमकां सांगता, हर एक मनशाक उजवाडावचो खरो उजवाड संवसारी येवंक आसलो. सोमी जेजू देवाचो तो पूत संवसारी येवचो विशयांत ह्या रितीन तो बरयता. हर एका मनशाक, थोड्यांक मात्र न्ही, हर एका मनशाक उजवाडावचो खरो उजवाड सोमी. आनी ह्या खातीर आज सोमी म्हणटा, जो कोण म्हाका स्विकार करता, म्हाका सत मानता, तो केदींच काळोखांत चलचो ना. आमच्या जिवितांत मोगाच्या न्हू सबार पोटी आमी काळोखांत सस्पात हांव, विविध तराच्या वायटाक वळोवंक जाता हांव, बानपासांत आमी पडटा हांव. पूण सोम्या संगी आमी चलता आसतना, समकत आसतना थंयसर आसा खरो उजवाड. तो आमकां ताच्या सताच्या, मोगाच्या, कृपेच्या, समाधानाच्या, बक्षणाच्या त्या उजवाडांत चलोवन व्हरता. तेंच आमी पळयल्याच्या पयल्या वचपांत जेजूचे ते शिश कशें सोम्याचो उजवाड एका जाग्यार अनेक जाग्यार प्रसारीत केले. तें सापोवन सोम्यान आमकां दिला. मोगाच्या भाव भयणीनो, तर आज सोम्या आमचे हर एक जिविताचो काळोखाचो अनुभव कितें आसा तें हर एक ह्या उंड्या आनी वायना सोवें आतां आमी भेटया. हो उंडो आनी वायन कसो जेजू ताच्या कुडी रक्तान बदलून आमकां दिता, त्याच रितीन आमच्या जिविताचो काळोख काडून ताच्या उजवाडान तो आमकां भरून दी म्हणून आज आमी सोम्या लागीं मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. बेटवणुचे गीत दैवी गायन बुकांनी 5:30 D3. आयल्या मी तुझे भेदी लागी बापा भेटोच्या काणी पातकी आमी पोण भुरगी तुझी बापा स्वीकार करी काणी. गे बापा ही काणिक आमची, गे बापा ही काणिक आमची, गे बापा ही काणिक आमची, मोगाळ तुझी
म्हज्या बाबानो भयणीनो आज आमी भेटोवनशें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सोबें आमच्या सत सवानी गरजा सोबें आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोबें सर पदवेदार बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण आतां आमी मागया. हे तुमच्या आमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या नक्की पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा देवा, ह्या बलिदानांत आमची खालती देणी आमी तुका भक्तीन भेटयता आनी जेजूची अमोली कूड आनी रगत तुज्या हातांतली आमी घेता. ह्या भोव पवित्र देण्या घेण्या वरवीं तूं आमकां तुज्या एकाच अगणित देवसैमांत वांटो दिताय. जशें आमी तुका खरेपणी वळखूंक पावल्या तशें आमच्या जिणेंत तुज्या खऱ्या भुरग्यांची साल सांबाळूंक आमकां कृपा दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळे आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. पुनदे करून ह्या उत्तम काळार तुज्या महिमेची कीर्ती आनी वाखाण निवडत्या दबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो. पातकाचो आनी काळो कसो लांब युग संपलो. विबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत संपूर्ण एक पावलो. देखून पास्काच्या संतोषान उल्हासा सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर दळबार निरंतरी गायतात तुझे मुखार. पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र आमचे तें सगळ्या मनशां तें तूं भोव मोगाळ देखून तुका आमी अर्गां दिता. भोव करून तुज्या पुताक जेजूक तुवें आमकां आमच्या जिविताचो उजवाड जावन दिलाय देखून तुका आमी दिन वाचता. तुज्या संगाता सर्गार ससनाक आमी जिवी आसतल्या म्हूण ताणें आमकां बरी कबार दिली. पावोंक तेंच ताणें आमकां वाट दाखयली. वाट ती मोगाच्या जिविताची. बापा आमी हांगासर हाडलेल्या ह्या देण्याचेर ह्या उंड्या आनी दाखा वायनाचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी ती तूं पवित्र कर. ती बदलून तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत करून तूं आमकां दी. आमचे पसोत मोरोंक वेचे आदले राती जेजून आपल्या शिसा संगाती निमाणे पावटी जेवण केलें. जेवणार आसतना ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. आपल्या शिसांक तो दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासोत समर्पणची. तेच पुरी जेवण जातस ताणें खास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणीक खराराचें हें रगत. पातकांचें बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासोत आनी समेस्त मनशा पासोत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात.
पवारतासो घुट परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन झाला जेजू नव्या येतलो. बापा तुझे मुखार आमी हांगासर आसाव आनी जेजून आमच्या सडवणे पसोत केला सगळे आमच्या मनांत हाडटाव. ताणें बलिदान पवित्र सभेच्या हातांत घाला तांदूळ तुज्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो मोगान आमी उडास करताव. सर्गींच्या बापा तुज्या मोगाच्या पुता बराबर आमकांय तुज्या वेंगेन घे म्हूण आमी मागताव. ताणें कुशे मनान आमचे पसोत मरण सोंसलें पूण तुवें ताका मरणांतलो जिवंत केलोय. बापा जेजू आज तुजे बराबर तुज्या महिमेंत आसा. आमच्याय सांगाता हांगासर तो हजर आसा. एक दीस परस जडान तो परत येतलो तेन्ना तुज्या राज्यांत आनी कश्ट आसचे नात रडणे आसचे ना खंती आसची ना. बोमोगाळ बापा ह्या विदेविले जेजूची कूड आनी रगत घेवंकू आनी अशें पवित्र आत्म्याच्या संतोशान भरोवंकू तुवें आमकां आपयलाय. ह्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्या काळजांनी तुजो मोग वाडय आनी तुका बरें दिसता तें करूंक आमकां तूं घटाय दी. सरस्पर आमच्या बापा फ्रांसीस आमच्या भगिनी बापाची पिटर पावसाडान आमच्या गोळी बापाची हेरा सुमेश तुज्या गोवळ्यांची मणियाऱ्यांची दया कर. आम्हा सुमेश तांची काळजां पास्काच्या संतोशान भर आनी हो संतोश दुखांत आसलेल्या दिवंक आमकां उर्बेवंत कर. आंवकार मरे देवाचे माये भगिवन जुजे दिसोपती भगिवन धर्मदूत भगिवन आन जॉन्सन जुजेफ नाडा मिर्स एसपीडीचे सर मार्तीर आनी सुमेश भक्तां बराबर जेजू सांगाता तुज्या गोपांत ससनाक जियोंक आमकां सगळ्यांक वर म्हणून आमी मागताव. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पोनान सर पदवेदार बापा सरवंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोम्या जेजून आमकां शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाक आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिताव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडो दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवारे. सर्वेस्परा सर वायटांतली सर विघ्नांतली सर अनवरांतली सवतराच्या पिडे शिडेंतली खंत बेजारायंतली खाळोवकाच्या सक्त्यांतली आमकां तूं निवारे. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त गाय आनी खरो उजवाड आमकां तूं दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवोशा नत्रेक तेलांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाठय. कित्याक राजवडती पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी आज हांगासर कुटुंब जावन जमलेल्या आमकांय तूं सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय सम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान ते रावोंक आमकां शत्रेगाचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे आम्हा सोमेस्तांक शांती समाधान दी आनी एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. पांय मग असो गुर्तू जावन सोम्याची शांती एकामेकाक आमी पाठोवया. क्रिस्ताची शांती तुमकां. देवाची शिली संसाराचे पाप करतले आमची काकूळ कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूळ कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त संवसाराचो उजवाड जावन आमचे सोबत आसा. ताच्या उजवाडांत आमकां सोलोवंक आमचे थंय तो येता. येसू देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेत एकवटान रावचे आमी सर सुभागी. सम्या तुमचे देवचे म्हाका फावना पूण तुज्या म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. कुमगाराचे गीत दैवी गायन बुकांनी गीत संको 7:7 E1.
मुंडो जिवितासो उजवाड संसारासो सोमी जेसू मोजो दैविक खाणान पसो आत्मिक ताण भागोसो एकमात आसरो मोजो मुंडो जिवितासो उजवाड संसारासो सोमी जेसू मोजो दैविक खाणान पसो आत्मिक ताण भागोसो एकमात आसरो मोजो जेजू गवळ्या बऱ्या दितो जिवीत म्हाका जेजू क्रिस्ता करया दयेन तूं पाव म्हाका आमचो उजवाड जावन सोमी आमच्या काळजांत आयला आसता मुखान ताका आमी स्वागत करया. मोगाळा जेजू तुंबो पवित्र सक्रामेंतांत तुंबो पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पाती येता. खरंच हसार आसाय म्हूण हांव पाती येता. हांव सर वस्तू प्रास हांव चड वस्तू प्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता. आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक आसा दितरी तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक आसा तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव पातयेवन तुका वेंगून धरता हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे ते संपूर्ण एकवटीत जाता. आनी हांव तुजे ते संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू जेजू तुजे ताव न्हू तुजे ताव न्हू केदींच हांवें वेगळें आसा जावंक केदींच हांवें वेगळा सार जावंक तूं म्हाका सोडी तूं नाका. म्हाका सोडी नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा जेजूच्या पुनर्जिवंतपणा वरवीं आमच्या घायेल्ल्या सैमाक तूं वखद लायताय आनी तें नवें करून आमकां ससनाच्या जिविताक तयार करताय. आमी आतां घेतिल्ल्या सदवणेच्या जेवणा वरवीं आमच्या आत्म्याची घटाय वाडय आनी अशें पास्काच्या गुटाचो फळ आमच्या जिवितांत सडय. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सरपोत वेधार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. 5:60 आनी 9 G3. दिमोच्या दिव्यांतेल हांवें जळच्या दिसोम्या तेल म्हज्या दिव्या दिमोच्या दिव्यांतेल हांवें जळच्या फावो कर जळच्याक आखेर पर्या. गावया होसाना गावया होसाना गावया होसाना रायांच्या राया. गावया होसाना गावया होसाना गावया होसाना राया. मुघाळ पुत्रा सोय आमकां मरी आशिर्वाद दिव आमकां. मगेन कुर्साचे करवेन निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नबी. आमेन.